की गोवा फॉर्डाचो गोवा फॉर्डो जिखता पूण तूं त्यो मनीस जिखोन येयलो कितें वॉट यू हॅव टू से एवढे बोवा पडिले कितें ती जिखलें जाल्यार 900 मतांनी जिखलो तुजो कॅन्डिडेट. एक गजाल लक्षात धरपाक जाय की गोवा फॉरवर्ड काँग्रेस हे सगळे एकठांय घेवन जे आसा त्या तरेन तांणी तुमी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान पळयलें आसतलें ज्या तरेन तांणी अपप्रचार करपाचो प्रयत्न केलो आनी ज्या तरेन तांणी सगळ्या प्रकारची अशी विरोधी शक्ती आमच्या विरोधाक जेन्ना वापरली. म्हजें राजकारण हें सकारात्मक राजकारण आसा. हांवें कोणाच्याच बाबतींत म्हणजे कोण म्हाजे क्रिटिसायज करता हाज्या बाबतींत हांवें ताजे विचार करूंक ना. आनी त्यामुळे एक सज्जनतेचें राजकारण करप सतत म्हणजे तुमी सगळ्यांक पळयलें आसतलें कितल्या जाणांनी कशा तरेचे आरोप केले हे केले ना केले. त्यामुळे हो एक सज्जनतेचो विजय आसा. त्यामुळे अजय बाब निवडून येवपाक जाय आसा न्ही. अजय बाब सुद्दां आसा तो एक सुस्वभावी कोणाचेर केन्नाच तो अटॅक करना. ताकाय आमी सांगितलें दोगी जाण ठरयलें आमी खंयच्याच प्रकारच्या घाणेरड्या बुरशा राजकारणाक आमी वच्ची न्ही. जनता आमकां कौल दितली त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता एक सकारात्मक राजकारणाचो कौल लोकांनी दिल्लो आसा आनी त्यामुळेच आमचो विजय जाल्लो आसा. आनी त्यामुळे अशाच तरेचें राजकारण आमी सज्जनते श्रमदान ह्या सगळ्या गजालींतल्यान पळयल्लें आसा की लोकांक फावो सारकें लोकांक जाय तशें राजकारण जें आसा करप आनी तेच राजकारणाची भुमिका घेवन हांव सतत काम करता. त्यामुळे जे कोण क्रिटिसायज करता तांकां केन्नाच हांव उत्तर दिना. म्हणजे भोंकणेवाला कुत्ता भोंकते रावनी ताजे काय आमकां फरक पडना. प्रियोळ मधल्या रिजल्ट त्या प्रिय मतदारसंघाच्या हातूंत हांव खंयच ना निर्भय पयलीं तुमी पयलीं शमदामाचे आमी विशय केलो पूण त्या नंतर फाटल्या सदनशान विचार केल्लो जाय तुमी पळयता आसतलें की ताजे उपरांत फाटल्या 2-3 म्हयने हांव प्रियोळाक किंवा बागे फोंड्या तालुक्याक केन्नाच हांव ना. म्हणजे भगवान बिरसा मुंडाची रॅली पर्यंत जे लोक तुमचे आशिल्ले बाकी हांवें तुमचेच म्हणजे पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक डिस्टर्ब करपाचें आसता म्हणजे हांवें खंयच्याच प्रकारे काम करता.